तर म्हाका एक सांगा, जेन्ना आमी कलेक्टरा जेन्ना कंप्लेन दिली तेन्ना तुम्ही बंद केला, जेन्ना गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान जे सगळे डायरेक्शन तेन्ना तुम्ही ब्लॉक केलें नाशिल्लें. ज्या दिसा हांवें कलेक्टराक ना ना So that will take one more year. आता तेंगे काम बंद जातलें, मागीर पावस नीव नोर्थ न्ही. एक सांगता, आज तुम्ही आसतले हॅलो. अरे सेम रिटर्न फाटल्यान गंबा फाटल्यान तरी आमी एक सुद्धा प्रेस ऑन करून घेतलो. हय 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 सेम ते इन्स्पेक्शना आयले हय हय कमी लागता. आतां हांव तुमकां सांगता, हें जेन्ना कळ्ळें तेन्ना तुमीच पडला. ॲक्च्युली कितें जाल्लें की ही आतां कंप्लेन जी आसा त्या 2 वर्सां जालीं हांव फॉलोअप करतात आनी कांय Now we will check again. You can go in we will check wherever blockades are there. If any centimeter that we will see. If I have been told. when last year in August or something. Again we will put in we will plug it. I think you should proceed. We can settle somewhere, and then subsequent the rain came and it has opened up. So how it is? Why you not able to? I listen. I have to go water this car. Fast है काम करना. You need one. त्यांना फोटो काढले एंड टेप घालून आता ते जे सायक्लोन झालं So then there is a defect in your sewage system, nahi? सर पावसान आनी कितें जातलें आतां पावस आनी येवपा मरे तुमगे ती लायनो कितें स्लो काम चलता थिंगा. Hiding. Of course. आता तू सांगता हातून उदक भितर सरला आसतलें म्हणून. तशी बाब गुड गुड. दुसरा गोवा उठा घालवाय त्या पांय गुलां लागोय जाय हाडून गुलां लागोय जाय आमी कितें आसना आमी गुलां जावय जाय थिंगा तुमकां शेतकारां मारलें उदो आमी शेतना तूं गोरवां घेवन वयता. गुलां वयता गुलां ओके ओके. काय कितू टायम जालें उदक वचपा लागल्यार. जाता न्ही म्हणजे पण 7 वाजता 7 वाजता. मी बाग घरां पसून वयता तें उदक हें वयता मागीर मागीर आतां जायते आसा ही पोंता टायम फुटलो ही थिंगा फुटला. हय कोण हें पोंता हे उदका पास येता तुमकां न्हू. हे उदका आसता हेंचे शेत पळय हे पोंता टायम फुटता थिंगा बी येता उदक. पास येता अशें आनी आत भात हें जाय न्ही. आत न्ही हांवें फुटताय हांव मात उदका आत घाताय कोण घाताय ते घाताय न्ही उदकान आमी अशें वयता कितें गोला हाडून कितें काम
आनी ती सगळी फॉल्टी आसा उदक ओगीच खंयच्यान भितर सरतलें आनी हांव तुमकां सांगता हें तुमीच केलां कित्याक हांव ह्या सायडींतल्यान वतना सद्दां पळयतालो हें तेजें मॅन होल आसा तो केन्ना ओपन नासतालो जेन्ना हें ओपन जाला तेन्ना तो मॅन होल आम्ही ओपन केलं जाला ना केलं ना आम्ही बंद केलं आम्ही कोणे तरी करता आसतलो ना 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 नो आता नॉर्थ मेन आम्ही चेकिंग करतात क्लियर करतात ब्लॉकेट बी आसा खंय तरी आनी सिल्टींग आसा जाल्यार ते क्लियर करतात ताचे उपरांत ते पण अशें करून जायते कडेन उदक हें जाता तुमगेलें सिवरेजाचें सगळो लोक बोवाड माता लायन चलना ती चलना तुमगे कामूय तें जाता तें स्लो जाता आनी हे लोकांक आतां प्रॉब्लम आतां पावसान हे प्रॉब्लम मदीं जातलें ना तुमी आदी रेडी समज एक कितें जालें जाल्यार एका आतां ऑलरेडी कोवीड जावन हें जालो आहा ते जाणा ते आमी रेडी आसा मेंटेनन्स आमी करपाक कित्याक लागून असो फ्लो जाता तो ऑलरेडी ते बंद केल्ले न्ही परत भितरलें प्रेशर वाडलें तेजें प्रेशरान ते भायर करता बंद केलें परते आमी आतां हें करता ताजे खातीर मागीर परत हांवें कलेक्टराक आनी स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक हें ईमेल केली आनी ताजे खातीर तांणी आज इन्स्पेक्शन दवरिल्लें विथ द एक्झिक्युटीव इंजिनियर ऑफ PWD 21 जाल्यार आयच्या दिसा एक कळून येता की दॅट दी एक्झिक्युटीव इंजिनियर इज नॉट गिवींग स्पेसिफीक रिजन्स फॉर वॉट एवर इज हॅपनिंग नॉर्थ मेन आनी ते सगळी रिजनां दिता बट ही इज नॉट स्पेसिफीक तो सॉर्ट आवट केन्ना करतलो कित्याक गेले वर्सा जेन्ना पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान तांकां हें धाडिल्ली नोटीस धाडिल्ली दॅट वॉज इन एप्रील फायन आय थिंक नाही फायन आता ती म्हाका दे फायन दे पॉसिबली दे आर गोन बी फायनींग देम 1 crore समथींग सो गेले वर्सा तांणी रिजन दिलें वी वील नॉट बी एबल टू अंडरटेक वर्क बिकॉज द रेन्स आर कमींग सो टुडे द रेन्स आर ऑलरेडी हियर सो आय डोंट नो वॉट दे आर गोन टू डू अबाउट दीस सी इट इज आमकां एक कळून येवपा जाय दॅट लॉज आर देर enforcement of laws which is there is very weak because even earlier there was a PIL who everyone knows about the same sewage issue there's been no action nothing the 2-3 वर्सां मागीर we are facing the same issues and this exactly is the development ना आता कितें सांगलें तेणें आता कितें आता काय ना I have told the state pollution control board basically to make sure that they go ahead with the FIR against the executive engineer नाल्यार हें जावपाकूच ना and whatever that 1 crore जाय कितें फायन घाल्या न्ही it also has to come from the income of the engineers involved कित्याक लोकांक जो त्रास जाता हांगच्यान तें उदक थंय वतलें आनी थंय फाल्यां पावस पडटरी थंय भरतलें लोकांच्या घरान भितर सरतलें सो एट दी एंड इट इज द कॉमन मॅन हू सफर्स आमी जे बिल्डिंगेन नाल्यार खंय रावता तांकां व्हडलो कांय फरक पडना तो सो दॅट इज द इशू हेणी कितें तुका हें दिला एश्युरन्स नो एश्युरन्स लिस्टन जो आसा इंजिनियर काय कितें ही हॅज टोल्ड मी दॅट ही इज गोन टू पुट इट अप टू द बोर्ड बिकॉज दे हॅव ऑलरेडी see majority of the issue has been sorted it has gone to the board twice it has also gone show cause kadun notice kadun even the fines have been structured today the thing is about taking positive action on all the people who are involved including possibly the deputy collector because she is also involved in this she has to be responsible for taking care of all public nuisance and this is one Has the engineer told you that the North Trunk line will be completed before this monsoon? no the engineer is basically talking about the old North Main Line he has absolutely not commented on the new one which is actually being constructed or they are digging up the roads and all that so